राज्यात गुन्हे वाढत असत। पोरण्या मडगाव रेल्वे स्टेशनाचेर खुनाच्यो घडणुको भर घेत आशिल्ल्यान लोकांमदी भय पातळ्ळा। सोमारा 2 लेबरांमदी जाल्ल्या वादात एका मनशाचो खून जालो। मडगाव पुलीस फुडली चौकशी करतात। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते मडगाव ओल्ड रेल्वे स्टेशनार आसात आनी ह्या मडगाव ओल्ड रेल्वे स्टेशनार जे मायग्रंट जे आसात हे थंय सदांच उरतात आनी हेजेच कारण आमी सदांच सांगताले की ह्या मायग्रंटार थंयची काडची म्हणून कित्याक थंय झगडी ही सदांच जातात आनी आज ह्या झगड्याचे पर्यावरण जे आसा हे आज मर्डरी जाले वो एक मर्डर न्हू कितलीश्यो मर्डर ह्यो ओल्ड रेल्वे स्टेशनार चाले कडेन आसात आनी एक्युजूय मेळे कडेन आसात। आज जी जाले हे मायग्रंट 2 जाण आसात हे एकमेका फुड्यान झगडले आनी एकट्यान काडून तेगेल्या हड्ड्यांक चाकू घातलो आनी हो चाकू घालतर एक ऑन द स्पॉट जो आसा वो एक्सपायर्ड जालो। ही खबर जेन्ना मडगांव पुलिसेक कळली त्या टायमार मडगांवचो PI DYSP थंय पावले। तेणी रोखडेच जो इंजर्ड मनीस आसा एका हॉस्पिटलांत व्हेलो पण डॉक्टरान सांगले की तो डेड जालो म्हणून। थंयच पयलीं कळटालें की तो डेड जालो म्हणून। सद्याक मडगांवचो जो PI आसा तुळशीदास नायक आनीक मडगांवचो DYSP संतोष देसाय सध्या इन्व्हेस्टिगेशन करतात आनीक एक्युजाक बेगीच्या बेगीन धरतले म्हूण तेणी आज सांगले कडेन आसा। आतां पळोवया कितले बेगीन एक्युजा धरतात कित्याक थंय क्ल्यू तांकां मेळ्ळे कडेन आसा कित्याक थंय सगळे CCTV कॅमेरा आसात आनी ह्या CCTV कॅमेराचेर एक्युज मेळटलो हे नक्की आसा अशें DYSP संतोष देसायान सांगले कडेन आसा। आनी त्याच बरोबर हांगा जे मायग्रंट आसा हे खूब आसा हेंचो खंय तरी बंदोबस्त करपा जाय कित्याक एवरी टायम थंय म्हयन्या मर्डर म्हूण त्यो जातातच थंय डेली झगडी जातात म्हणजे ह्या झगड्याचे खंय तरी आळ हाडपा जाय आनी आळ हाडटा जाल्यार मडगांवची पुलिसांनी हेंचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा जाय अशें लोक मागतात। ओल्ड स्टेशन रोडार आमकां एक मेसेज मेळ्ळी की एकट्या मनशाक मारून उडयलो म्हणून। मागीर आमी पळयतरीच आमकां कळ्ळें की एक 2 जाण लेबर झगडटाले आनी एकट्यान तेका चाकू चेस्टाचेर चाकू मारून तेका मारलो म्हणून। तेजे पयलीं आमी तेका आमचे पुलिसीन गाडयेन घालून तेका आमी इमिजिएटली आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलो। थिंग कळ्ळें की तेजे डिक्लेअर डेड। काल आतां आमी बाकीची केस बीस रजिस्टर करून अरेस्ट बी केलं म्हणून सध्या अजून कोणाक केलं ना। आमची सध्या फॉर्मालिटी चालू आसा। वळख पटला आमी तेजो कोण तो आमी सादारण अशें वळख पटला आनी आमी आमचो स्टाफूय लायला। आमी चड जातले बेगीन तेका आमी कस्टडीन घेतले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।